बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तान कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याचो निमाणो दीस मोरये मायेक समर्पिल्लो हो दीस आखेर जाता आसतना भाग्यवंत अंकवार मोरयेची एलिझाबेथीक भेट ही परब आज आमी समरमता. विजिटेशन ऑफ द ब्लेसिड वर्जिन मेरी. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता पयलो अध्याय वळी 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमन कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धावाधावी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सर्ण एलिझाबेथीक तिने नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन ऐकतच तिचे कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. म्हज्या सुमयेचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुझ्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो का कळतो. संतते तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनां तावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यान. आमच्या पुर्वसांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरनो दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी सडुने 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणिनो, तुमी मोबायलार कांय तरी ऑर्डर करतात जाल्यार आखरेक थंय एक ऑप्शन आसता कन्फर्म म्हणून. चिंत्या तुमी ओला ऑर युबर टॅक्सी बूक करतात जाल्यार तुमी खंय आसात, तुमी खंय वचूंक जाय, खंयच्या नमुन्याची टॅक्सी जाय हें सकड तुमी सूचित केल्ले उपरांत आखरेक एक ऑप्शन आसा कन्फर्म बुकींग म्हूण. म्हणजे ओके, आतां हांवें सांगलेल्यो संगती विवर सकट सारकें आसा, म्हाका आतां टॅक्सी बूक करूंक जाय म्हूण. तशेंच चिंत्या पिडे विशयेंत. पोटांत दूख आसा वा खंयी कुडीच्या एका भागांत दूख आसा आनी दाक्तेर म्हणटा हें टेस्ट जायजे तें टेस्ट जायजे म्हूण.
आता ते टेस्ट करिना जाल्यार एका रितीचो दुबाव जे टेस्ट करी जे आसलें तें जाता कोण ना, अशें जाता कोण ना, ट्युमर जाता कोण ना, कॅन्सर जाता कोण ना म्हण. आतां टेस्ट केल्ले उपरांत एखाद्या वेळा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो जाल्यार आतां खंयचोच दुबाव ना. ओके, ती दूख कांय दुसऱ्या कारणाक आसतली, पूण कॅन्सर ना, ट्युमर ना म्हण. सो कन्फर्म करचे मुखांतर आमी दुबावाक इडें दिना. एक पटी कन्फर्म केल्ले उपरांत थंयसर दुबाव ना. आतां चिंतया, पोटान दूख आसा, कसली दूख म्हूण आमकांय कळीत ना आनी दाक्तराकी सारकें सांगूंक जायना. तो म्हणटा स्कॅन करीचे वा एंडोस्कोपी करीचे वा बायोप्सी रिपोर्ट जायचे म्हूण. आतां अशें केल्ले उपरांत कितें जाता, रिपोर्ट येता आनी रिपोर्ट एखाद्या वेळा नॉर्मल आयलो जाल्यार ओके, ह्या दुखी वरवीं कांय बादाक ना म्हूण सुशेगाद रावयेत. आज आमी ओंकार मोरयेन एलिझाबेथीक दिल्ली भेट हें फेस्त आमी संभ्रमता. आतां ह्या एका भेटे मुखांतर देवान मोरयेक दिल्लें एक प्रत्येक मिसांव कन्फर्म करता. देवान मोरयेक एका विशेष मिसावा खातीर आपयलेलें आनी आतां आईच्या भेटे मुखांतर ते मिसांव आनी त्या मिसावा विशयंत मोरयेक गॅरंटी मेळटा. वा मोरयेकी ह्या एका भेटे मुखांतर आपणाच्या मिसावा विशयंत स्पश्टता मेळटा, क्लॅरिटी मेळटा. कांय तिचे वयर तिका दुबाव आसलो कोण ना, हें सक्कड ह्या भेटे वरवीं नपयत जाता. तीन संगती, तीन रितींनी हें घडटा. कशें? पयलें, आईची भेट कोणा सांगात जाल्ली? मोरी आनी एलिझाबेथीची भेट. आनी ही दोगांय स्त्रियो आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली. आनी ह्या मुखांतर आजापी रितीन गर्भेस्त जाल्ली ही दोगां स्त्रियो एकामेका भेटचे मुखांतर तांकां धैर्य आनी आदार मेळटा. पळया, एलिझाबेथ आशा सांडिल्ली स्त्री, नैसर्गीक रितीन तिने गर्भेस्त जावची साध्यता नासली आनी तसली स्त्री उतर प्रायर आतां गर्भेस्त जाल्या. तिचो संतोष पळया, तिच्या काळजांत आसची बोगणां पळया. आनी एकली स्त्री मोरी ओंकार आनी दादल्याचो संपर्क नासतना ती आतां एका बाळशाक गर्भांत वोवयते आसा. तिचो संतोष पळया, तिचे उमाळे पळया. तितलेंच न्हय, एका रितीन भेय आसा, टेन्शनी आसा, उद्वेगी आसा, सक्कड आसा. आमकांच त्या जाग्यार घालून पळोवया, एलिझाबेथीच्या जाग्यार घालून ती परिस्थिती कशी आसली म्हूण आमी चिंतून पळोवया. उपरांत आमकांच मोरयेच्या जाग्यार दवरून कसली पुरा बोगणां आमच्या मोतींत काळजांत आशार पाशार जातीत म्हूण चिंतून पळोवया. आज आमी जायती अभिवृद्धी जोडल्या, तरी एक स्त्री ओंकारपणारच गर्भेस्त जायत जाल्यार समाज तिका कशें पळयता.
अनैतिक संबंधांत आसच्या एका जोड्याक आनी ती शिरकोन पडली जाल्यार समाज कशी पळयता. पळया, ह्यो दोगां स्त्रियो आतां सांगाता मेळचे मुखांतर तांची बोगणां एकामेका वांटून घेवचे मुखांतर आनी एकामेकाच्या उतरां वरवीं एकामेकाच्या हाजीरपणा वरवीं तांकां संतोषू, तृप्ती आनी एका रितीचो आदार मेळटा. आनी ह्या मुखांतर बोगणांच्या लेवलार, फिलिंग्सच्या लेवलार, इमोशन्सच्या लेवलार देव मोरयेचें मिसांव कन्फर्म करता. इमोशनल कॉन्फर्मेशन पयलें. दुसरें भौतीक रितीन फिजिकल कॉन्फर्मेशन. कितें जालें? मोरयेचो नामान ऐकतच एलिझाबेथच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. एलिझाबेथच्या कुशींत कोण असलो? कुशींत म्हळ्यार गर्भांत कोण असलो? जुवांव असलो. आनी ही उडी मारली. गर्भांत भुरगें वाडटा आसतना उडी मारता, वय की न्ही? पूण ही नॉर्मल उडी मारच्या की एक विशेष रितीन. त्या देखून तिका तें कळीत जालें आनी ती म्हणा लागली कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली म्हणून. नॉर्मल किकिंग नाही, एक विशेष अनुभव. आणि या मुखांतर मोरयेक समजलें की आपणाच्या कुसव्यांत आसच्या भुरग्याची घनता कितें, तो भुरगो कोण, तो एक साधारण भुरगो न्ही म्हूण तिका कळीत जाता. पळया, मोरयेन एलिझाबेथीक नामान केलो. नामान करतच एलिझाबेथीच्या गर्भान असलेल्या भुरग्यान उडी मारली आणि ती उडी साधारण उडी नाही. आणि ही उडी मारली नाही मोरयेच्या सक्तेन, बगार मोरयेच्या गर्भांत वाडोवन आसच्या जेजूच्या सक्तेन. आणि अशें मोरयेक समजता की आपणाक एक मिसांव दिला, तें देवाच्या पुताची आवय जावची. आणि हो भुरगो असाधारण भुरगो, त्या देखून आपणाकी आसचे मिसांव असाधारण. ह्या रितीन तिका फिजिकल कॉन्फर्मेशन मेळटा. दैहिक रितीन तिच्या मिसांवाक स्पष्टता मेळटा. दुसरें. तिसरें, प्रॉफेटिक कॉन्फर्मेशन, प्रवादपणाची स्पष्टता. पळया, एलिझाबेथ तिका कशें उलो करता? म्हज्या सोमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचे हें बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. म्हज्या सोमयाचे माथेन, द मदर ऑफ माय लॉर्ड. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो भुरगो एक साधारण भुरगो न्ही, बगार कोण, तो सोमी. एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सोमयाचे माथेन. तर मोरयेच्या गर्भांत वाडचो कोण? सोमी. एलिझाबेथ ताका सोमी म्हणून वाखणटा आणि मोरयेक त्या सोमयाची माता म्हणून उलो करता. आणि ह्या मुखांतर एलिझाबेथ एक प्रवाद करून सांगता की मोरयेक, मोरये तूं म्हज्या सोमयाची आवय, सोडवंदराची माता. आणि एलिझाबेथीक हें कशें कळीत जालें? पवित्र आत्म्यान. एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें बाग म्हाका खंय तावन फावो जालें. पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन बरोवन एलिझाबेथीन प्रवाद केलो.
सो 3 हंतांनी मोरयेक आपणाच्या मिसांवा विशयंत स्पश्टता मेळटा. एक इमोशनल कॉन्फर्मेशन, दुसरें फिजिकल कॉन्फर्मेशन आणि तिसरें प्रॉफिटिक कॉन्फर्मेशन. भाऊ न्ही भयणीनो, तोच जेजू मोरयेच्या कुसवेंत वाडून आयिल्लो. आज म्हाका न्ही तुका सांगूंक आशेता की तो आमचे सांगाता आसा. कशें एलिझाबेथीक मोरयेक जुवांवूक ताणें आशिर्वाद दिलो गर्भांत आसतनाच, तशें म्हाका आनी तुकाय तो आशिर्वाद दिवंक शकता. कशें मोरयेन जेजूक आपणाच्या कुसव्यांत ववयलो, तशें हांवें आनी तुवें जेजूक आमच्या काळजांत स्विकार करूंक जाता. प्रत्येक जावन हर एका दिसा मागण्यांत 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 जेजूक हांवें स्विकार करूंक जाता. आनी मोरये भाशेन हांवें तो जेजू हेरांक दिवंक जाता. मोरयेन जेजूक आज एलिझाबेथीक दिलो, तशेंच हांवें म्हजे थंय जोडलेल्या जेजूक हेरांक दिवंक जाता. दिसाच्या हर घडयांनी गरजेंत असल्यांक पावचे मुखांत्र, कश्टतल्यांक आदार दिवचे मुखांत्र, रडतल्यांक बुजोवचे मुखांत्र, दयाळेच्यो करण्यो करचे मुखांत्र, आनी तुमकां कळीत आसा कशें सोम्याक तुमी हेरांक दिवयेत म्हूण. मोरयेन जेजूक एलिझाबेथीक दिवन न्हय मात्र एलिझाबेथीक तिच्या कुसव्यांत आसच्या जुवांक सयती संतोष दिलो, तशेंच हांवें आनी तुवें जेजूक दिवचे मुखांत्र संतोष, समाधान, तृप्ती ह्या संवसारांत आसा करूंक साध्य आसा. हे मिसांव आमी जारी करचे थंय तीच मोरी आमकां आदार आनी बेसांव दिवं दी. आता आमी आयचे कीर्तन मागया. श्लोक. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. निजाकी देव म्हजो तारक, ताचेर म्हजो विश्वास ना म्हाका भिरांत. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव कीर्तन गायतां. तो म्हजो सडवणदार, सडवणेचे झरींतले संतोषान तुमी उदक काडतल्यात. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक दिनवासा, व्हडल्या ताळान ताचें नांव गाया. सर परजांक ताची वर्तीं कृत्यां कळया. ताच्या नांवान व्हडविकाय परगट करा. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. सर्वेस्पराक कीर्तन गाया, कित्याक ताणें केल्ल्यान विस्मिता. गांवाक सगळ्यांक गावून कळया ताची वर्तीं कामां. सियोनाच्या निवासीनो, व्हडल्यान बोब मारा, गितां गायन करा, कित्याक वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. वर्तो तो इस्रायेलाचो पवित्र देव, तुमचे मध्ये आसा तो खरेपणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां समेस्तांक आईच्या ह्या फेस्ताचे सुभाशे हांव पाठयतां. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर संताना कर्मिलीत, सिस्टर मार्गरेट एंजेला बँड्रा मुंबई टाउन, ॲलन पेरिस कॅनडा टाउन, सिल्विया रापोस गोंयां टाउन, विक्टोरिया मेबल मिनेझस विजय मंगळूर टाउन, रेनिटा डिसोजा पेजार मंगळूर टाउन, प्रियांका मारिया डिसोजा बोंदेल मंगळूर टाउन,
जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. ते सांगता चार्ल्स आनी नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबयतावन, एरिक आनी एनिट सिक्वेरा कुलशेकर मंगळूर तावन, स्टीवन आनी डेरिस डिसोजा राणीपुरा मंगळूर तावन, एंटनी आनी त्रिसिया कार्वालो बासरूर तावन. काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता मार्क फर्नांडीस वासई मुंबय तावन, देवदीन जाल्ल्या हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग असो.